फ्रेंड्स, आता हांव सगळ्या पयलीं गुड मॉर्निंग करता आनी आयचो ब्रेकफास्ट म्हागेलो हांगा पळोवपाक शकता ही वेजिटेबल भाजी, पटेटो आनी कॅप्सिकम अशें बारीक बारीक कितें कितें घालून कॅरट बिरट आनी हे डोसा वीथ फ्लावर आनी च्या ब्लॅक टी. सर आयचो ब्रेकफास्ट कितल्याच मार करता पळोवपाक शकता तुमी. टायमींग आतां जाला 10:30 आनी आज सगळी गाडी मागे हांगा हे दुसरी घरां आसली म्हणून हांगा हांवें धुवन निवळ करून दवरल्यो आनी हांव खंय भायर सरलो सद्या तर. आनी घराचे हांगसर भायर सगळें निवळ करपा आसलें. पावस पडना आसलो, पावसा सारकें दों सारकें उदक पडलें आसलें म्हणून सगळें चिखल जाल्लो आसलो. हांगा निवळ केलें आमी आनी हांगा गाडीत धुवन सगळें करून हांव ब्रेकफास्ट करपा आयला. आनी पयलीं आज ब्रेकफास्ट करता आनी मागीर मेळटा हांव. कित्याक सांग पयलीं ब्रेकफास्टाक सामको लेट जाल्लो आहा, 10:30 जाली. जाल्यार तर बरें, ओके ब्रेकफास्ट पयलीं करून घेता मागीर मेळटा. तेरा इंतजार इतना ना करो प्यार. चला तर बऱ्या ब्रेकफास्ट बरा. आतां हांव इल्लो जाम्या सामान घेतलें आनी सामान घेवन हांगा दवरलां. आतां वयता घरा. तर फ्रेंड्स, आतां हांव ड्युटी करून आयलो आहा. 3 डिलिव्हरी आसली, 3 डिलिव्हरी करून आयलो आनी एक फ्रेंडान काल म्हाका दिल्ली लेपाची झणझणीत कडी. पळोवपाक शकता तुमी, लेपाची झणझणीत कडी आहा, सामकी आंबट तिखट लेपा पळया लेपा. आनी आतां ती हांव कडी पाचें लंच आतां हांव जेवपाचो लेपा कडेन मस्त एकदम सोल बी घालून सामकी पुण्यासोळा. चला तर मेळया जेवपा टायमाचेर. पळोवपाक शकता आज जेवण जालें मागीर आनी हांव डेजर्ट केक खाता. डेजर्ट केक जबरदस्त, एक नंबर. पळयता चॉकलेट मेळ्या मागीर खावंक बरें.